सर्वेस्प तुमचे सव्हे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्थ्यवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोमियो माथेवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 26 वोल 30 आणि 57 40 आणि 4 पर्यंत मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 24 वर्सेस 36 to 44. दीस वा घडी कोणूच सुनेना पण तो दीस आणि ती घडी केदाळ येतली हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. जशें नोएच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारी घडतलें. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोए तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतलो, लग्न जातलो आनी लग्न करून दितलो आनी पुर्तुगाल येवन ते सक्कड वाळून वचसर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारी घडतलें. तेदवां शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दांत्यार दोळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रियां मदले एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडटले. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेनात. उगडास दवरा, चोर अमकेच वेळार येतलो म्हणून घरचो धनी जन आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडन नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी ते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता तुमी जागृत रावा. तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. त्या मनशापुताक म्हणजे सम्याक सोडवंदाराक जेजू क्रिस्ताक केन्नाय मेळूंक तयार आसलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, काल आनी पोर ह्या 2 दिसांनी एक व्हिडिओ बारी व्हायरल जावन आसा. म्हाका हे दोगां तेगांनी फॉरवर्ड केला. तो व्हिडिओ कितें म्हळ्यार 2 दिसां पयलें जाल्लें घडीत आमच्या लागशिल्ल्या वामंजूर मुडशेड्डे म्हळ्यार गांवांत गवीएच्या म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसांत जाल्लें घडीत. आनी त्या ऑफिसा भितर आसले कितें घडलां ताजो व्हिडिओ काडला. आवय आनी धूव थंयसर आयिल्ली. कित्याक आयिल्ली हांव नेना, पूण त्या व्हिडिओंत हांव पळयतां त्या आवयक तें धूव वयल्या मॅटार तावन अशें लोटून घालता की ती आवय वचून थंय त्या ग्रावंडार ओमतेच पडटा मात्र न्ही, मागीर लागीं वचून अशें तिका गाळी हाडटा, अशें तिका कोटो मारता, मात्र न्ही तिचे केस धरून तिका हालयता आनी तिचीच वाण काडून तिका वयल्या वयर तिच्या मुस्काराक मारता आनी सक्कट पळोवन आसात. कोणी जायतो वेळ त्या आवयक त्या उतार पळयच्या त्या बायक कोणूच राखोंक वचना. खुद्द आपली दुस्त तिका कश्ट दिता, मारता सकडा मुखार. आनी हो व्हिडिओ एकदम व्हायरल जाला आनी सोशल मिडियांत जायतो विमर्शो जाला. ह्या दिसांनी अशें घडटना लोक पळयता शिवाय कोणूच कांयच करूं मुखार सरना म्हणून. आतां हें जाल्लें घडीत काल या पोर असलें जायतीं घडीत आमच्या दोळ्या मुखार जायनात गी, जावंक नात गी. उडास करा, कित्याक तुमच्या घरांत खुद्द जावना गी. ही लढाई, झगडें, वाद विवाद, तर्क, मारामारी, गाळी शिराप, मात न्ही बुरशें, बास्कळ, शिरा आनी सगळें हाजो अर्थ कितें? कित्याक घडटा? हाजो अर्थ कितें? कितें ना? समाधान ना, शांती ना. सगळ्या संवसारांत पळया न्ही तुमी, हर एका देशांत आर्मी आसा. कित्या खातीर आर्मी?
कित्या खातीर ही आर्मी? नीज उद्देश कितें? नीज या आर्मीचो उद्देश कितें? त्या देशाची शांती कोणी बिबाडूंक नजो म्हणून. वय मग युनायटेड नेशन्स UN म्हणटा आमी, तो घडोवलो उद्देश कितें? खंयसर झूज जाल्यार हे UN मोदें पडाचे आनी ते झूज रावयचे म्हण रावतात गी, रावलांगी, रावयेत गी. चिंतून पळया भाव भयणीन, पोलीस आसात कित्याक? तुमकां बेश्टोवंक न्ही गी. नीज उद्देश कितें पोलिसांचो? पोलीस स्टेशनांत कन्नडांत कितें बरयलां? कितें बरयतात तें बायल्यान? कले रक्षका, कानून रक्षका, लांगा रक्षका. कानून रक्षक म्हणल्यार सगळे ह्या आमच्या देशांतली व्हडली फोट कितें म्हणल्यार सगळ्यांक कानून एकच म्हणली व्हडली फोट. आतां तुमच्या घरांनी तुमी सुनी पोसल्यात कित्याक? कित्याक सांगा? भायल्यान येवन तुमची शांती, पूण तुमची सुनीन तर तुमची शांती पाड करतात. हांगा कितले फावटी म्हाका न्हिदोंक सोडूना. रिक्की बो मारता, रिये बो मारता, जुली बो मारता, जाकी बो मारता, आनी ती बो मारतना ती आमची आसा पळय लक्की, ताका सोमा बो मारूंक जायना जाल्यार तेय बो मारता. CC कॅमेरा आसात कित्याक? त्या आसूं दी आमच्या घरा भोंवतणी वय आसा, या पागोर आसा, कंपाऊंड वॉल आसा कित्याक? हर एकाचो उद्देश कितें म्हणटात तुमी? भद्रती आनी आमचें समाधान कोणी पाड करचें न्ही. खंयच्याय त्या सुन्यांनी येवन पाड करचें न्ही, रानवट मनजतीन येवन पाड करचें न्ही. वय मग पूण आज तितलें आसूं न्ही कितल्यो रानवट मनजती येवन पाड करतात. हे बीदी नाई म्हणटात, स्ट्रीट डॉग्स कितल्या जाणांक साबोन आमच्या कर्नाटकांत 40,000 साबल्यात. 40,000 जाणांक. आनी पोरच्या पोर हांगाच तो हांगाच आमच्या कटील थंय संजीवनींत थंय तो एडमीट जाला. 20 पेट्यांनी ताजेर अटॅक केला. 20. आनी काल भावानी सांगलें खुद्द पोसिल्ल्या पिटबुल पेट्यानच पोसिल्ल्या तिची गोमटी धरून जिशी मारला. देखून मिसाच्या सिरव्यार सांगलें ह्या संवसारांत शांती ना. या तुवें संवसारांत ग्रेस काय जोडले तरी शांती ना. तुजे कडेन कितलोय दूड वाचल्यार शांती ना. तुजे कडेन बऱ्यांतली बरी आयुधां, हातेरां, वेपन आसल्यार तुका शांती ना. तुवें कितल्या जाणांक की तुज्या भोंवतणी बॉडी गार्ड दवरल्यार तुका शांती ना. बरें बरें खेळल्यार तुका शांती ना, बरें बरें न्हेसल्यार तुका शांती ना. सोडिया आमच्या हातूं दक्षिणा खंडांत शांती ना. देखून आमी SK सोडून साऊथ कॅनाडा सोडून कॅनाडा या म्हळ्यार कॅनाडांत ती शांती ना. देखून आमी बेश्टेन ती कांतारां करुणांत हांवें रावसो गाम तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हाजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावसो गाम तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक जल्मल्या जेल्या देसरात वावुरल्या, संवसार सांडून वेतेल्या वेगदे यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक
पयनार पयनार आसांव पयनार जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावुरल्या संसार सणून वेतल्या. आता संसाराची खबर सोडिया, म्हजी खबर तुमी ऐका. हांव जल्माल्लो बरं ते 60 आनी 4 वर्सां पयले. आवयच्या कुसव्यांत आसतनाय म्हाका शांती नातरली. तुमी चिंतू बरोबर हें कशें म्हणून. म्हजी आवय कितले फावटी रडल्या, कितले फावटी कश्टाल्या, कितले फावटी तिणें मार केल्यात, कितले फावटी तिणें गाळी आयकल्यात, तिजे भितर आसल्यार म्हाका कळीत आसा. हांव जल्माले उपरांत 12 वर्सां सर हांव घरांत आसलो, म्हज्या कुटुंबांत ती शांती नातरली. लढाय कितें, मारामारी कितें, गाळी शिराप कितें, आनी कितें दुबाव कितें, उलोवणी कितें, राहक कितें. आतां 12 वर्सांच्या प्रायार हांव सेमिनारीक गेलो म्हणून सेमिनारीन ती शांती नातरली. कितें काच्चाट, कितें लढाय, बाबा बाबा, कितले फावटी झगडले हांव, कितले फावटी मान पडल्या, कितें मोसोर, कितें हगे, कितें गर्व, कितें अहंकार. आतां हांगा 5 वर्सां आसतना शांती नातली म्हणून 3 वर्सां कॉलेज करतना म्हाका शांती आसली, थंय शांती नातली. हांगा आसतना आमी आमचे गांवचे म्हणून थंय आसतना हेणे तामिळाचे तेणे कोण हे मलयाळी हेणे आंध्राचे तेणे गोंयचे तेणे मध्य प्रदेशाचे आनी दिल्लीचे म्हणून पुरो आसून एकल्याक लेखीना ना शांती. नवी शेटींत 1 वर्स मागण्याचें वर्स म्हूण चिंतून आसतना त्या वर्साय ना शांती. असल्या भितर संवसाराक आमी फाट केल्ली. संवसाराक आमकां पळोवंक ना, वचूंक ना, मेळोवंक ना. जाल्यार भितरल्या भितर काळोखाच्या बुयारांत बेंक कितें, पिरांत कितें, कावजेनी कितें, आकांत कितें, म्हजे विशयान कोण कितें सांगता म्हणलें, कोण वचून कितें सांगून म्हाका धांवडेता ह्या फाटीं धाडटा म्हणलें. ते नवी शेती उपरांत फिलॉसॉफी करतना शांती ना, थियोलॉजी करतना शांती ना. 1 वर्स हांगा भुरग्यांक शिकोवंक म्हणून किऱ्यांत आयलो रिजंट जावन ब्रदर जावन, त्या थळ्या शांती ना. कित्याक ताजी पदवी आजो अधिकार, ताणें उठबस करचें आनी उठबस करचें, ताणें सांगल्या बरी करचें, एकल्याक मानवचें आनी एकल्याक दुखोवचें. तें सोडया, वर्द जावन 5 वर्सां मिसांव गांवांत आसतना म्हाका शांती ना. तुमी चिंतू पुरो बाबा, 33 वर्सां शांती नासतना जियेलो. कितें नासतना? तांती न्ही, शांती. पण 33 वर्सांच्या प्रायर वडोल भावान सांगलें न्ही, वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून तुमी आयकलें मू. त्या दिसांत आनी ह्या दिसा पर्यंत हांवें म्हजी शांती होगडावंक ना. कित्याक होगडावंक ना? संवसारान म्हाका शांती दिवंक ना. जेजूनच म्हळां आजोवाच्या वांजेलांत तावसर 16 आनी वळ 33 संवसारांत तुमकां शांती आसची ना म्हणून ह्या संवसारान म्हाका शांती दिवंक ना. जॉन 16:33 मुझे थंय समाधान मेळचे खातीर. आयकलें गे, म्हजे थंय समाधान मेळचे खातीर. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसतली, त्या संवसारांत आसता पर्यंत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत तूं आनी संवसारांत आसाय, संवसाराची चिटकालाय तुका शांती आसची ना. संवसारांत आसाय वय, पूण संवसारांत आसून ह्या संवसाराक चिटकालाय जाल्यार खंडीत तुका शांती आसची ना. कित्याक हो संवसार तुका शांती दिना. पूण जेजूर म्हळें म्हजे थंय तुमकां शांती आसतली. बर ते 33 वर्सांच्या प्रायर 31 वर्सां पयलें म्हाका दिल्या शांती जेजून. देखून ती सगळी CD हांवें तुमकां तयार करून दिल्या. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ते वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ते वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांयां. आतां सबार जाणां शांती निकेतनांत वचून रावल्यार शांती मेळटा आमी चिंतात. खंय? शांती निकेतनांत टागोराच्या वचून रावल्यार थंय शांती निकेपिल्या.
आनी थोडी चिंतात हांव शांती नगारांत गेल्यार म्हाका शांती मेळटा म्हणून. खंय गेल्यार म्हज्या गल्ल्याचें नांव कितें? शांती नगारा. शांती मेळटा गे. आनी जायत्यांनी चिंतलें आसा ह्या पोरण्या घरांत हांव रावल्यार हांव पोरनोंत उरतां, देखून नवें घर बांदया, नव्या घराक नांव दिया शांती विल्ला. कळ्ळें नांव? ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ. हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता म्हळ्यार आमी फटवून पडल्या भावा भयणीनो. जाग्यार शांती आसा, ह्या देशांत शांती आसा, आनी खंय गेल्यार शांती आसा म्हणटात तुमी फटवून पडल्यात. देखून तें कांतारान केलें हनतन सोदलें थंय हांगा सोदलें देस रात हांवें सोदलें सोदलें हनतन सोदलें थंय हांगा सोदलें देस रात हांवें सोदलें सोदलें सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवनांत सोदलें खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवनांत सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय दोंदिरम्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें दोंदिरम्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना पूण जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दिलें ताणें दिलें समाधान. खंय मेळ्ळें? देखून हांवें सांगलें फाटल्या 31 वर्सांत हांव हें समाधान हांव जोडून आसा ह्या समाधानांत हांव जियोन आसा. आनी हें समाधान कोण? ओ समाधान कोण? इसायाच्या बुकांत वचवर 9:5 सांगता ओ समाधान सो दातार कोण समाधान सो कुंवर कोण शांती सो कुंवर कोण ऐका कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां विस्मीत बुद्ध दिनार पदवेदार देव सासनीक बाप शांती सो कुंवर कोण शांती सो कुंवर कोण ह्या संवसाराक शांती घेवन आयला कोण लुका समाजाला वचो 2:14 लूक चॅप्टर 2:14 ह्या संवसारान शांती सो कुंवर जावन शांती घेवन आयला कोण ऐका महिमा देवाक अति उन्नती तेदना तूं आनी हांव उन्नती अति उन्नती महोन्नताक आमी कितें दिता महिमा दिता तेदना आनी शांती देवाक मानवल्यान ते दळा देवाक मानवल्ल्यांक शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संवसार आनी आमी देवाक केदाळ मानवता ओडोल भावान बऱ्यातलें बरें उतार दिला ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक आमी वळख काडल्या वेळार सत मानलेल्या वेळार आनी ताचो आमी पाटलाव केल्ल्या वेळार खुशी पाळिल्ल्या वेळार कितें लाभता आमकां कोणा तें शांती कोणा तें शांती जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां शांती देखून हांवें तें कंतार केलां शांती सो कुंवर तुमचो मोगाचें भंडार तुमचो धनिया शांती सो कुंवर तुमचो सौम्या मोगाचें भंडार तुमचो शांती सो कुंवर तो मोगाचें भंडार तो उजवाड सो सूर्य तो आनी काकूळचो सो दर्य तो ताचें तें कितें उणें आसा सांगा ताचें तें कितें उणें आसा कांयच उणें आसा की कितेंच उणें ना सर्गीचें राजत्व तो घेवन आयला
आणि ताका सांडून ताका सोडून नाचता त्याला ह्या संवसारा पटल्यान आमी गेल्या देखून आमी सगळे होगडायला. देखून दास भाव भयणीनो, सारकें तुज्या मतींत हें सत खंसया, वय म्हज्या जेजूच्या एकवटांत असल्यार मात्र म्हाका शांती. आनी जायत्यांक शांती ना, कित्याक तें जेजूच्या एकवटांत ना, जेजू तांच्या थंय ना देखून शांती ना. देखून तांकां शांती ना देखून ती दुसऱ्यांची शांती बिबाडटात. देखून घरांनी लढाई झगडें आनी कितें मारामारी. देखून काळोखाची सर कामां, ही काळोखाची कामां कोण करतात? कोणाक शांती ना ती करतात. आयच्या दुसऱ्या वचपान आमी पयलें आयकुया रोमाकारां बरोवन सान पौल कितें सांगता. हांव वचपा 13 आनी 11 14. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 14. ही काळोखाची कामां, भियान करचीं कामां, लिपोवन करचीं कामां. आज हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, तुमकां दुखल्यार म्हाका कांय परवा ना. जायतीं जाणां तुमी उजवाडान नान देखून काळोखांत आसात देखून कोणाय मुखार फोनार उलोवंक तुमी भियेतात. कोणाय मुखार फोनार उलोवंक तुमी भियेतात. हाजो अर्थ की हांव उजवाडांत आसा जाल्यार कोणाय सो म्हाका फोन येवन दी, कोणाय मुखार हांव उलोवंक भियोवचें न्हय. तूं उजवाडांत आसाय तर. तूं उजवाडांत नाय म्हणटस तूं येताय काळोखाक, तूं येताय कोणशाक, तूं येताय भितरल्या कुडाक, तूं येताय खंय घरा फाटल्यान आनी देन गुट्टान तूं उलयताय. हाजो अर्थ कितें म्हणलें तुका एकल्याक समजाची. बेश्टेंच उतार आयकल्यार पावना. बेश्टेंच आमी उतार आयकल्यार पावना. उजवाडांत असल्या मनशांक गुटनात. उजवाडांत असल्या मनशांक कांय लिपोवंक ना. उजवाडांत असले मनीस कोणाकच भियेनात. दन हालता तुमकां. देखून तांकां देवाची उतर कितें सांगता आयका. ही सर्व चिंता ना, हें चिंता ना. कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया. आमच्या दोळ्या मुखार आसात वेळ घडयो, आमच्या दोळ्या मुखार आसात पुराय परिस्थित्यो, आमच्या दोळ्या मुखार आसा सगळो संवसार. कितें सगळें जाता पळया उक्तें करा तुमचें. आतां देवाचें उतर आयकल्यार पावना. कितें हकिकत आसा, कितें रियालिटी आसा, कितें निजायकी जावन आसा तें तुमच्या मतीक हाडा. कितें तें? आमी न्हिदेंतली उठसो वेळ जालो. आतां उठचो वेळ आनी न्हीद नाका. ही संवसारची न्हीद, ही अज्ञानाची न्हीद नाका. ही देवसाराची न्हीद नाका. ह्या पडकिऱ्यांची न्हीद नाका. न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो. आमचें तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना त्या दळमात तारण भाव भयणी. आनी कितें तुमी ह्या संवसाराक चिटकल्या, संवसाराच्या इश्टगातीक तुमी आशेवन आसात, संवसारच्या रिती रिवाजान तुमी पडून आसात. तुमचें तारण आनी कितें जावना. तुमच्या मरणाक तुमी तुमकांच तयार केला. तारण कितें? उजवाडाचें जिवीत. तारण कितें? सम्यासवें जिवीत. तारण कितें? सताचें जिवीत. तारण कितें? मैमे बरी जिवीत. तारण कितें? सर्गस संवसारांत आसतना जोडून जियोवचें जिवीत. तें तारण. म्हणजे सोडून, म्हणजे सुटका कोण दिता? जेजू आयला जिवेजा, जेजू आयला उजवाड, जेजू आयला आमकां सोडका देव. जेजू आयला जिवेजा, जेजू आयला उजवाड जा, जेजू आयला आमकां सोडका देव. आमी सोडयलेली पर जागी तरी तुज्या मोबायलांत तो कोड कित्याक? तूं सोडयल्लो वयता रे, तुका तारण मेळना वय जाल्यार तुज्या मोबायलांत तो कित्याक सिक्रेट कोड? सोडोंक ना, बंद केला. आजिल्लेशें आमकां धरून हाल्ल्यार बरी. आमी उजवाडांत आसा म्हणटा, काळोख भरला थंय आमच्या हर एकल्याच्या लॅपटॉपांत, आमच्या कंप्युटरांत, आमच्या मोबायलांनी, आमच्या चिप्पांत आनी आमच्या स्टोर हावजांत. देखून न्हिदेंतलो उठचो वेळ आयलो म्हणटा देवाचे उतार. आनी आमचें तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. आतां लागीं आसा कित्याक म्हळ्यार आतां सत मानिनातल्यार तुका बरकत ना.
आता देवाचे उतर ऐकल्या उपरांत तुम्ही सत मानिना जाल्यार बरकत ना भावा बहिणीनं मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत ती घडी तो वेळ केन्ना येतलो म्हणल्यार कोणूच नेना. उतर ऐकल्या उपरांत आमी सुदारना तर देखून हांवें हाच्या पयलीं सांगलां फाटल्या 2-3 म्हयन्यांनी जें देवाचें उतर आमी आयकता नियाळ आमी आयकता तो आमकां तरतरयता. हर एक वर्सा क्रिसमस तुम्ही आचरण करतात. शांती लाभल्या गे तुमकां? फाटल्या 31 वर्सांत हांवें क्रिसमस म्हळ्यार आचरण कित्याक म्हळ्यार 31 वर्सां पयलीं म्हाका खरी शांती मेळ्ळ्या. त्या दिसांत हांव त्या दिसा म्हाका क्रिस्तांव म्हजो जल्म जाला देखून त्या दिसांत ह्या दिसा पर्यंत आनी फुडें क्रिसमस जावं खंयचे फेस्त जावं हांव आचरण करिना, करची गरज म्हाका ना. क्रिसमसाच्या ह्या दिसांनी कितें आमी लोकांक दाखयता सांगा? क्रिसमस म्हळ्यार कितें? जेजूचो जल्म म्हळ्यार कितें? लोकांक संवसाराक कितें दाखयता? शांती दाखयता. दुसऱ्या दिसा खंय गेली ती? दुसऱ्या हप्त्यान खंय गेली? दुसऱ्या म्हयन्यांत खंय गेली? डिसेंबर म्हणसर खंय गेली? तुजी शांती काली की किडयो गुळयो लाडू आनी काले कोक्कीसां मोमूक जाता म्हणसर मात्र म्हजी शांती ती न्ही. कोक्कीसांची गरज ना, लाडवाची गरज ना, आनी काले किड्याची आनी काले मुयांची गरज ना. कोणाची गरज? जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा, जेजू गरजान म्हाका पावता, जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सोडटना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सोडटना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटना जेजू म्हाका देखून कसली काळोखाची कामां आमी करता ती आयका. रात काबार रात काबार जाली. जेजूक तूं खरोच मेळ्ळा जाल्यार रात गेली, रात काबार जाली. आनी दीस उदें कसली रात काळोख म्हळ्यार वायट असो काळोख, पत्क असो काळोख, अन्य असो काळोख, अनित असो काळोख. जाकेवाक शांती केदाळा मेळिल्ली सांगा? रुकार बसल्या वेळार गी केदाळा जाकेवाक शांती मेळिल्ली. सकला देवून जेजूक ताणें स्विकार केल्ल्या वेळार ताका शांती मेळिल्ली. मोरी मगदलेनाक व्यभिचारीन प्रद्वारान संपडलेल्या मोरी मगदलेनाक शांती केदाळा मेळिल्ली. तिका धरून हाडिल्ल्यान पातोर मारल्या वेळार गे केदाळा सांगा? जेन्ना हांवूय तुका गुन्यांवकार करिना म्हणून जेजून तिका स्विकार केल्ल्या वेळार आनी तिणें जेजूक स्विकार केल्ल्या वेळार सामार्याच्या स्त्रीक शांती केदाळा मेळिल्ली. हरयपटी उदक काडूंक ती दनपारच्या वताच्या बराक येता नांगी केदाळा. जिविताची जर जेजू तिका जेन्ना बसयली तेन्ना हर एका फातक्याक शांती केदाळा मेळिल्ले. त्या कुरड्यांक जावं दी, तोंट्यांक जावं दे, ह्या खोडकारांक जावं दे, त्या कुरड्या बातिमायक जावं दी, केदाळ शांती लाभली. कोणाक मेळिल्ल्या वेळार. आनी कित्याक तुमी खाना जेवना शांती सोदतात? कित्याक जेजूच्या पांयां ताळे येना ते शांती सोदून? आज भियेतात तुमी हाका ताका हांकां तांकां त्या भेंत भिरांतींत कावजेंत आकांतांत कंतींत बेजारांत ह्या सलवनेंत एकसूरपणांत निरासपणांत तुमी ती पडोवन आसात. आनी थंयच कित्याक बसल्यात? उठा आनी हें आनी कोणासाठी? ए जेजूस कश्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी. या जेजूस कश्टांतल्यान जेजू कापडा. भिवकोऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक, थकलेल्यानो येया तुमी. आनंदांक दिता जिविता आसरो, सलवलेल्यांक दाखोवन दिता वाटो जैता. पत्की मनशांक बोगसून सो एकलो सोमीत, रुदान करच्या दुबल्या धाकट्यांक करस. आनी कसली शिकून जाय तुमकां? पयत पुस्तकाची जाणवाय जाय की जेजू थंय तुमकां जिवीत जाय सांगा? हें जिवीत वगडाय नाकात भाव भयणीन. एका उतरांच्या तर्काक आनी कोणी कितें सांगलें तेंच धन रावन हें जेजू थंय मेळचें जिवीत वगडाय नाकात म्हणचें हांवें.
निमाने उठता जेजू मात्र तुझे सवे आणि कोणी नाही. ना संस्थो ना धर्म ना जातकात ना जनांग ना सेवाक ना सभा ना जागो ना मंदिर ना काहीच उरचे ना तुझे सवे उरतले क्लस कोण तो म्हणून सांगले बाबा ना सांत ना सांतिन्यो ना मोरी ना कोणूच तुझे सवे असतलो एकलोच तुझे सवे रावतलो. संसार तुका सांडेत रे हांव सांडसो ना तुका हरमोनीस तुका खरेत अनाथ अनाथ नाही मात. हो संसार तुका सांडेत रे हांव सांडसो ना तुका हरमोनीस तुका खरेत अनाथ अनाथ नाही. देखून कितें करी जावेन तुवें आमी देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ काळोखाच्या कामाक पाठ करा. काळोखान बसचें पाठ थंय सोडा. काळोखाक वेचचें सोडा. एपटी काळोखा वचून जमून सांगले पण आनी एपटी ना तुमी वचचेत गेल्यार थंय बसोन येवेत ना. वसोंक ना म्हळ्यार वसोंक ना. बसोंक ना म्हळ्यार बसोंक ना. तुझे हजारपण तर त्या सैतानाच्या सवय हजारपणांत असता ते. जायत्याने म्हाका जायती इन्विटेशन दिल्या फाटल्याक 31 वर्सांनी खंयच्या इन्विटेशनाक हांव वचना. जायत्याने म्हाका उलो दिला म्हाका आपयला. म्हज्याच घरच्यांनी म्हाका कितले फावटी बॉम्बे ये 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 थोड्यांनी सांगलां हांव येता या फ्लायटार या. खंय सर शांती ना त्या जाग्याक हांव वचूंक कुशी वरिना भावा भयणी. तुमी कितेंय म्हणा कितेंय म्हणा तुमी. देखून त्या शहरांनी व्हडल्या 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 ग्रेस्तांच्या घरांनी तांच्या जेवणांत तांच्या संभ्रमांत तांच्या आचारांत ना शांती हांव जाना. देखून हांव थंयसर पांय दवरिना. आसली शांती तुमी होगडायतात. कालांग विनोवण्या वेळार एका भयणीन हांगा मागणें केलें उक्त्यान मागणें केलें. म्हजो घो पियेतालो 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 हांगा येवन रेतीरेन भाग घेवन तो आतां पियोवचें ताणें सोडलें. आतां जेजूक वळखून तो बरो जालो. न्ही रेतीरेक आयिल्ल्या वरी रेतीरेक जायतीं जाणां येतात. रेतीरेक जायतीं जाणां येतात भाव भयणीन. जायतीं जाणां येवन जेजूक वळखानातलीं आसात. जेजूक स्विकार करिनातलीं आसात. जेजू एकवटांत येवंक नातलीं जायतीं आसात. रेतीरेक आयिल्लीं जायतीं जाणां तुमी हांगा बसून आसात. एक ल्हानशा जाग्याच्या इत्यार्था खातीर तुमी झगड नासात. कोर्टीन केस घाल नासात. बांयच्या उदका खातीर तुमी झगड नासात. एका मनजाती खातीर तुमी लढाय करनासात. एका कितें म्हणटात कोंब्या खातीर या कोंबये खातीर एका सुण्या माजरा खातीर तुमी झगड नासात. हे दीस तुका हेमकोंडा वचोंक तें सुणें कारण जातलें माजर कारण जातलें कोंबो कारण जातलो ना जाल्यार तुवें पोसली तुजीच जानवरां तुका कारण जातलीं. उडास करा. मालगाड्यांची उतार सर्गाक वेची वाट आमच्या आंगलांतल्यान वेता. आंगल्यांतल्यान न्ही आंगणांतल्यान. आनी आमी आनीक ह्या संवसाराक चिटकोन रावल्या. आमचें घर म्हणून आस्त म्हणून जागो म्हणून आनी कितें म्हणून तुमकां हें नासवचें जाय की तुमकां तें तयार केल्लें तें दायज जाय. खंयचे कोर्ट कचेरी वरवीं हांवें सांगलें न्ही UN आसा मात न्ही UN युनायटेड नेशन्स आसा मात्र न्ही इंटरनॅशनल कोर्ट ऑफ जस्टीस आसा जाणा ते तुमी. इंटरनॅशनल कोर्ट ऑफ जस्टीस आसा जाणा ते तुमी. त्या कोर्टा वरवीं शांती जोडून दिवंक जायना. आज तुजे म्हजे आमचे समस्या इत्यार्थ करचो एकलोच आसा. कोण तो जेजू. तो तुका आनी म्हाका आमकां इतलेंच जाता. तुका वाट जाय की तुका हांव जाय. तुका घर जाय की हांव जाय. तुका जाल्यार ती तुजी कितें एक कुटको जागो आसा पळय 1 इंच तो जाय की हांव जाय. हें हांवें तयार केल्लें. म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कूड आसा तें जाय की तुका हें तुवें पळय कूड हें म्हजें कूड म्हणून तुवें पळय रिजो करून दवरलां तें जाय. आज आमी कितले चिटकोन रावल्या. कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें जुवांचें पयलें पत्र वचो 2 आनी 17 हो संवसारांत ताज्यो वंदोनी अंतरतल्यो. हो संवसार अंतरतलो ऐका.
संसार ओ आनी संसार? ताच्यो वंदवणी अंतरतात. ओ संसारी अंतरतलो ताजे वंदोनी अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता. देवाची खुशी करता. तो सदां काळ बाळता. तो सदां काळ बाळता. आनी देवाची खुशी कितें? संवसारा पाठ करीचे. संवसारांत आसा वय पूण आमी संवसाराचे न्ही. ताणें धाडल्या ताच्या पुताक आमी स्विकार करीचे, ताका सत मानचे, ताचो पाटलाव करीचे. ताणें दाखयली वाट आमी चलाचे. एकच वाट. देखून आमी म्हणटा एकच वाट सोम्या, एकच वाट एकच वाट सौम्या, एकच वाट. म्हाका शांतीची एकच वाट, म्हाका दयेची एकच वाट, म्हाका शांतीची एकच वाट, म्हाका दयेची. आज भाव भयणीनो, जेजू न्हू खरेंच तुका शांती दिल्या वयतर, तू जी ते शांती आसा वयतर, ती शांती घेवन तुज्या भोंवतणी आसलेल्या हर एकल्या सांगता तूं शांतीन जिवंक शकताय. आज तुझ्या शेजारच्या कडेन तुका शांती ना, तू सांगता जियेतल्या कडेन, काम करतल्या कडेन तुका शांती ना, या तुका कोणी पळय सांगात दिता तांचे कडेन शांती ना. हाजो अर्थ तुजे थंय शांती ना म्हणल्यार अर्थ शांतीचो कुंवर, शांतीचो दातार जेजूच तुजे थंय ना. देखून शांती म्हळ्यार की बेश्टेची वाऱ्यार न्ही. शांती म्हळ्यार देव म्हळ्यार शांती. आमी वाचता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वाचतो 2 आनी वर्स 14. एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 14. क्रिस्तच आमची आनी तुमची क्रिस्त शांती. तुजी आनी म्हजी आमची शांती. जेजू म्हजी शांती, क्रिस्त तुजी म्हजी आमची शांती. देखून आनी एका कंतरान मेळचे ना खंयसरी मेळचे ना, जेजून देवची शांती तोका कोणी देवचे ना. मेळचे ना खंयसरी मेळची ना, जेजून देवची शांती तोका कोणी देवचे ना. म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो राजा, म्हजो धनी, म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो राजा, म्हजो धनी. देखून काळ लोकांच्या कामाक पाठ करीत जाल्यार भाव भयणी ऑप्शन्स पाठ करूंक जायना. उजवाड म्हणलो देव, उजवाड म्हणलो जेजू, उजवाड म्हणलो पवित्र आत्मा, उजवाड म्हणलें देवाचे उतार तुजे थंय येवन रावा नातल्यार काळ लोकांच्या कामाक पाठ करूंक जायना. काळ लोकांच्या कामाक पाठ करया आनी उजवाडाची झुजां उजवाडाची झुजां कावाच्यान. उजवाडाची झुजां कावाच कितें? सत कमर बांद, नीत हरद्या कावाचे आनी भावार्थ तुजी ढाल आनी समाधानाची स्वता परगट करची तुजी उर्बा, तुज्या पांयाचे मोचे महात्म्य, तुज्या आत्म्याची बचावी, तुजें शस्त्राण आनी पवित्र आत्मो दिता ती तालवार. म्हणजे तुज्या हातांत आसा न्ही सोड, तुज्या हातांत आसा वर्ड म्हणजे देवाचे उतर. बिशॉप मारी इमानुएलान म्हणलें उतार फोडणी. शांतीनाथलो हातांत फातोर घेता, शांतीनाथलो हातांत सुरी घेता, शांतीनाथलो हातांत तालवार घेता, शांतीनाथलो हातांत बंदूक घेता. पूण शांती आसलो आपल्या हातांत देवाचे उतार घेता. पण देखून आसता ती तुज्या रागान तूं कितले जाणांचें समाधान होगडायताय, कित्याक तुजे थंय शांती ना. जुद आसा ते शांती नातली, ताका गेलो तो, कित्याक तो जेजू एकवटान नातलो. आपोस्तलां समेत तो आसलो, जेजू आसलो, पूण जेजूच्या एकवटान तो नातलो. हे गरजेचें भाव भयणीनो. धर्म नाका, जातकात नाका, हे संस्थे आनी साबा तें पळय तुका म्हाका आमकां गरजेचें न्ही, पूण जेजूच्या एकवटान तुवें आनी हांवें आमी आसचें गरजेचें. जेजून कितें सांगलां? जशें बाप म्हज्या एकवटांत आसा न्ही. जेजू सांगला न्ही खंयचें तें जॉन चॅप्टर 15 वर्स 2 and 3 4. तुमी म्हजे ते एकवटान रावा. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तेत ना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो आनी हांव तुमचे समेत एकवटांत रावतलो. आनी तो एकवटांत रावला जाल्यार हांगा वाडावळच्या रेतीरेन पयलीं शिकोवन तुमी आयकल्या कोणे म्हणे दोनी वाडावळच्या रेतीरेन भाग घेतला. ताजे बरी आमी यथेश्ट फळ दिता. सम्याच्या एकवटांत आसले मात फळ दितात, आनी कोण एकवटांत नात खाली एकच फळ दिवन बसतात. एका पांट्यार जावची एकच फळ तितल्यांत.
पूण सोम्याच्या एकवटांत आसले सोम्या बरी फळां दितात. हर एका पानांक फळां, फांट्याक फळां, हर एका फांट्यार फळां सगळो रुकूच भरला फळांनी. तुका कांय व्हडली थियरी करची या काल थियोलॉजी करची गरज ना. तुका पळयतनाच कळटा एका रुखाक वो बरो रुग्गी वो पाड रुग्गी म्हूण कशें कळटा. त्या रुखान दिवच्या फळां मारिपात कळटा. कसली कामां आमी पाठ करीचे झुजाका वचन आसाचे. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ काळोखाच्या कामाक पाठ आनी करा. उजवाडाची झुजाका वचन आसा. कसली आस मुखार आमची साल समकण साल. देखून ह्या संवसारांतल्या मनशां सांगात रावन आमची साल सारकी करूंक जायना भाव भयणी. ह्या संवसाराच्या मनशां सांगात बसून आमची साल सारकी करूंक जायना. आमच्या संवसाराच्या मनशांची सालच बी वाडल्या. ना आवय बापायक मान, ना वडिलांक मान, ना तांकां शिकयल्या शिक्षकांक मान, ना तांकां तरबेती दिल्या तरबेदारांक मान, ना तांकां भुरग्यां बरी सांबाळलेल्यांक मान. मान म्हळ्यार नमस्ते न्ही, सल्यूट न्ही. हे उपकारी म्हणून आदल्या हप्त्यांत दोगांय भावांनी हांगा बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली. खंय आसल्या आमी, कसल्या परिस्थितींत कसल्या कस्ताळांत आमी आसल्या. आतां खंयसर जेजून आमकां हाड पावयला. ते उडास दोन तांणी केल्ल्या सर उपकारांक खातीर अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां. देखून हें गरजेचें भाव भयणीन आमी विसरूंक जायना. देखून कितें वाचलें. आमची साल समकण आमची साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जणांक साल हांगा अवस्थे रितीन वेळार वाडवाच्या रितीन एक बरी शिकोवन आसता. तुमची साल सारकी करणे. जायती वर्सां आमी रेतेऱ्यांत आसून मागण्यांत आसून आमची साल समकण म्हणटा आमची आमचें जिवची ती रीत सारकी ना जाल्यार आमच्या सालेंतच कळटा, आमच्या उलोवण्यांतच कळटा, आमी एकामेकाच्या गरजांत पावच्यांतच कळटा, आमी एकामेकाक धैर्य दिवच्यांत एकामेकाक बुजोवच्यांतच कळटा. आनी पोटार्दपण पळय न्ही काळोखांत आसतना पोटार्दपण म्हळ्यार कालें पोटाक जाय जाल्लें. एकाड सांगला न्ही गे जेजूनस ह्या जाकोबान सांगला पोटूच सुद्दांचो देव म्हणून. अर्थ कितें. पोटूच तुमचो देव म्हळ्यार अर्थ कितें. आमकां हुस्को पोटाचो मात्र. कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें पिवचें, कशें आमची दाजोसकाय जोडची, कशें आमच्या तोंडाक रूच दिवची. पोटार्दपण म्हणटा पेस्तां गम्मतां. पोटार्दपण आसल्यार तें पोटार्दपण म्हळ्यार आशा. आज हें खायचें, फाल्यां तें खायचें, आज मटण खायचें, फाल्यां कालें पोर खायचें, आज कितें बिरयानी खायचें, परवां कालें विंदालू खायचें. पोटार्दपण आनी कितें. जेजून कितें म्हळां जोवांच्या वांजेलांत आवस्वर 6 आनी 20 आनी 7 20 आनी 7 आनी 20 आनी 7 जेजून म्हळां जेजून जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून न्ही बगार ता दोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले जेजू फाटल्यान येतले कित्याक. जेजू सांगता जेजू फाटल्यान लोक येतलो कित्याक. तुमी म्हाका सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून हांवें केल्ली खुणां हांवें दिली शिकोवन तुमी आयकली देखून न्ही. त्या अत्रेगान त्या उतरान त्या ताणेन त्या बुकेन तुमी आयल्यात न्ही. कित्याक आयल्यात पगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. नाच जाता त्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. बगार वावुरा तुमी सासनीक जिणेक बाळता तसल्या काणा खातीर. देखून हांगा आमचो चड वावर नासतल्या खाणा खातीर न्ही. सासनीक जिवीत दिवच्या खाणा खातीर म्हणजे देवाच्या उतरा खातीर दीस आनी रात. आनी 7 दीस हांगा तो वावर 5 दीस 3 वरां विनवण न्ही मात न्ही 2 दीस सगळो दीस सकाळीं 8 ते 4 पर्यंत हांगासर सोम्याच्या पांयांत तळा देवाचे उतार. आनी हप्त्यांत 1 दीस तेंय सांगाता मेळोन
कुटुंबाक सांगता घेवन मागणे. आणि त्या मागण्या केल्या वेळार पयलीं सत्राय दिल्या, जेवणाची वेवस्था करिनाका, ती खंयच्या काना जेवणाची वेवस्था करिनाकात. आनी ती तुमकां करूंकूच जाय जाल्यार हांगा फूड फंड आसा, हांगा सोम्याच्या जेवणा उपरांत शुक्रारा शेनवारा दनपाराचें जेवण कुटुंबाचें जेवण आसा, त्या जेवणाक तुमचो कितें फुलाची पाकळी त्या खातीर दिया. कित्याक म्हळ्यार आमी पोटा अर्द पोनातावन पयस आसाय. सबार जण भाव भयणीनो तुमी काना प्रास चड म्हणजे पोटाचे काना शेतात. जायते जण सोम्याचे सेवाकी आसात, आपोवन सांगतात म्हाका आपय ह्या घरा. तुमी आयकलां ना गुत्ताय म्हज्या सांगत आसले पयले, खुद्दू म्हज्या मुखार सांगताले ना की कांय जेवण घरा. पोटा अर्द पोन म्हळ्यार अशें आबलेस. पोटात पोन सांडा आनी काय सांडा वा बेबदे पोन. पोटात पोन म्हणटात ते आनी चड खायचे जाल्यार बेबदे जायचे न्ही. आतां हें पियोन आतां चड खातात कोण कितले खावनूच बसतात, कोण केदाळ खावनूच बसतात कोणी. तुमी उडास काडा न्ही. सोरो पियोंक बसले आतां क्षणां खावनूच बसतात वय मग. तुमी जेवंक बसल्या वेळार कितल्या मिनटांनी जेवन उठतात. जेवंक बसल्या वेळार कितल्या मिनटांनी जेवन उठतात तुमी. सकाळचो नाश्तो कितलो 2 वरां बसतात की, दनपारचें जेवण 4 वरां बसतात की, सांजेच्या जेवणाक आनी 2 वरां बसतात की. सड्डी म्हळ्यार 10 या 15 मिनटां वय मग. पूण सोरो पियोंक बसल्या घडयेतान तुमी उठता म्हणसर कितले वरां बसतात. सकाळचो वेळ येवन गेला देखून पोटात पोन नाका, बेबदे पोन नाका. कामाचार आनी कामाचार म्हळ्यार कुडीच्यो दुसऱ्यो वडण्यो. कामा म्हळ्यार समजाता तुमकां लैंगीक वडण्यो, लैंगीक आशा. सबार जाण पियेल्या उपरांत कोणाची बायल कोणा जाता म्हणून तुमकां कळीत आसा. विलपीन त्या विशयान ते एक पद घडला न्ही. नासतना रे बाबा लायट गेलो, कोण कोणाक दोस्ता आनी कोण कोणाक घुसता, रुजारीच्या बायले संगी बोलचो नासतलो म्हणून. आयकोना तुमी हें म्हजें पद न्ही, विलपीचें पद, पण खाळ कांतालें घडीत. आनी कितें सांडीची पोटार्द पोन सांडा, बेबदे पोन सांडा, कामाचार सांडा, बास्कळपण आनी बास्कळपण पियेल्ल्या उपरांत न्ही. अबा तुमी आयकनातल्यो गाळी भायर येतात. तुमी तुमच्या जिणेंत आयकनातल्यो गाळी आयकत जाल्यार कोणाक एकले बरें बरया आनी ताज्या उपरांत ताजें हांव शिका. पुरो गाळी तो तुमकां शिकयता. बास्कळपण म्हळ्यार समजाता तुमकां बुरशें. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें करूंक सोडनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें करूंक दिनाका, सांबाळ तूं म्हाका. बुरशें, बास्कळ, पोजडें, लूज टॉक म्हणटा आमी. 2 अर्थांच्यो पुरे गजाली. डबल मिनींग जोक्स. झगडी वा मोसोर आमकां नाका. ऑप्शन काळ लोकांक झगडींग दिसा कोणी झगडींग करचें जाल्यार जावं पुरो केल्यांत म्हळ्यार रातचें आनी पिरवोंक ना देखून सकाळीं करतात. पण सडावतार झगडीं केदाळ जाता, लढाय केदाळ जाता, मारामारी केदाळ जाता, खुनी केदाळ जाता, प्रद्वार केदाळ जाता, या व्याभिचार केदाळ जाता, या कोणाचे अत्याचार केदाळ जाता, चोरी केदाळ जाता. सारकें बरें लां थंय. हें सकड काळोखाच्या कामां पाठ करा. सोम्या जेजू क्रिस्तकच तुमची झुजा कवच कशी नेसा आनी कुडीच्या ओटण्याक ता दोशी करची चिंता या फुडा सोन सोडा. सोम्याच्या तुमी शांती समाधानात असल्या सिम्या बरी तुमी कितलीं वर्सां तुमी सोम्याच्या पांयान ताळा. या त्या अन्ना बरे निंगी कितली प्राय तिची 84 निंगी 84 वय मग खंय आसली ती. सोम्याक सरस्परा वळखलो दावीद खंय आसलो. हाज्या पयलें तुमकां सांगलां सरस्परा वळखोवच्या पयलीं तो माळयेर भोंवतालो, माळयेर पडून तो पातकांत पडलो वय मग. सोम्याक सरस्परा वळखल्या उपरांत तो खंय आसतालो. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. पळया न्ही फरक पळया.
सरस्पराची काकळू जोडिल्या उपरांत सरस्पराच्या त्या पवित्र आत्म्याक परत ताणें ताचे सोमे आपणायल्या उपरांत दावीद कितें म्हणटा किर्तन 27:4 Psalm 27:4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं सरस्पराच्या घरांत रावूं सर्वेस्पराची सोबाय सरस्पराची सभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूं. आता तुम्ही सकाळी 8 ते 4 वरां सांगा बसून आसा आयकतात गायन करतात स्तुती करतात वय मग आराधना करतात शिकवण आयकतात पळयत बलिदान भाग घेता वय मग हांगा बसल्या कडेन तुमकां खंयची ओडणी येतात गी तळणी येतात गी पाथा करची कितें हें तुमकां आशा जाता की सांगा ते सदां काळ सम्याच्या पांयां तळ आसल्यार सम्या आसल्यार आज भाव भयण आमकांच आमी व्हरता हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही म्हातारो आप म्हणटालो खंय हांव गाडांगाक वचना ते सायकल आसा आपलें म्हजें तें म्हाका व्हरून व्हरता म्हणटालो खंय सायकल पडलेल्या तक्षण ताका कोणास उडास ते सायकल कान उडयल्यार उडास येताय आज आमकां कळ्ळें जायत्या वायटाक वटचे वाटो आसात ते वाटो आमी बंद करचे जायते आमचे इश्ट आसात देखून दाविदान सांगलें न्ही ताका कळयल्या प्रमाणे बरयल्लें नश्ट्यांत हावन अधर्म्यांत हावन पातक्यांत हावन वय की न्ही किर्तन 1:1 कितें म्हणटा Psalm 1:1 सो मनीस तो मनीस कोट्यांची बुद्धी प्रमाणे कोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट कोणतो मनीस पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता कोणतो मनीस अधर्म्या सांगाता बसना बागार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत खंय धर्मशास्त्र वाचतात खंय धर्मशास्त्र प्रगट करतात खंय धर्मशास्त्राचो विवर दितात थंयसर तांचे समय आसा तो मनीस आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा तो बागी देखून पाताक आमकां वडटा न्ही भाव भयण आमीच जाय म्हणून आमकांच पातकांत घालता देखून ते पातकाचे संदर्भ कितले पटी जेजून 17 दिल्या पातकांचे संदर्भ सुखया म्हणून देखून निमाणी कितें वाचलें तुवें हाच्या दुसऱ्या वाचपान सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचे झुजा कवच कशें नेसा कितले सोम्याक नेसा सांपावला बरी जी येता तो हांव न्ही गॅलेशियन 2:20 कितें म्हणटा गलातिया पत्रां वाचूं 2:20 क्रिस्त सोमे म्हाका कुरसायला क्रिस्त सोय म्हाका कुरसायला देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता देखून हांगा देवाचे उतर क्रिस्ताचे सुख तुमी नेसा ताजें व्यक्तित्व तुमचें करा ताजें मन तुमचें करा आमी वाचता फिलिपियन चॅप्टर 2:5 फिलिप पत्रां वाचूं 2:5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं मन क्रिस्त जेजूचें जावं दी देखून आमकां पळय आमच्या मालगड्यांनी शिकयले ल्हानशे मागणे आसात कितें तें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे पोळ्यांनी हांगा कितें बरयलां तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन क्रिस्ताचें जावं दी काळीज क्रिस्ताचें जावं दी तुमचें चिंताप क्रिस्ताचें जावं दी तुमचें बोगाप क्रिस्ताचें जावं दी तुमची सगळीं योजना क्रिस्ताचें जावं दी तुमचे सगळे वाटो जेजूचे जावं दी एकच दुसरें खंयचें चिंताप नाका तुका आनी म्हाका आमकां हांवें तुमकां कितल्या फावटी सांगलां आमी कितलें हळू जालें पळय न्ही ह्या संस्कृती रिती रिवाज येता मालगाडी येता आयली हें कर तें करी जित्त म्हणजे पुरा सांडून खाली जेजूक आमी नेसल्या वरी कितलें हळू जालें पळय म्हाका आतां 60 आनी 4 वर्सांच्या प्राय इतलो हळू दिसता की हांव तुमकां मागीर कांय जड जातलो वोवन व्हरतना तुमी आतां हांव हळू म्हाका उखलूंक येनाकात बेनाकात म्हळ्यार अर्थ कितें क्रिस्ताक तुमी नेसल्यार जेजून म्हणून म्हजें जू तुमचेर घेया आनी म्हजे तावन शिका हांव बळ्या न्ही हांव तुमकां विशय दितालो म्हळ्यार अर्थ तो हें नाका जाल्यार आमचें तें आसतना आमकां जड जड जाता भेन दिसता गैरें दिसता खंत म्हणटा हांगा खंत बेजार आमकां दोसता हय नाका जाल्लें आसतना ते पुरें डिलीट केल्यार तकली हळू काळजी हळू कुडी हळू सगळें हळूच जाता आमकां फाल्यांचें चिंताप ना ह्या घडी आमी वयनिगी जुआवन पळय ताच्या पयल्या पत्रां वचोर 1 आनी वळ 4 कितें म्हणा ताणें निमाणी ही सकट कित्याक तुमचो संतोष तुजो म्हजो आमचो संतोष भरपूर जावच्या तुजी म्हजी आमची शांती तुजें म्हजें आमचें समाधान भरपूर जावच्या खातीर हें आमी बरयता देखून भरपूर जायचें देखून ताच्या पयल्या वाचपांत ऐका हें सकट साध्य कोणा थंय केवळ जेजू थंय मात्र ऐका
इसायाच्या पुस्तकांत वचून 2 वळी 1 ते 5. जेरुसलेम राष्ट्रांचे केंद्र. जुदा आणि जेरुसलेमाविषयी आमोजच्या पुता इसायान देखले दृश्य. कितें दृश्य ते? अंतिम दिसांनी अशें करतले. अंतिम दिसांनी म्हळ्यार तूं चिंते नाका, आतां तुजे दीस काबार जाले, म्हातारपण आयलें तुका, आनी थोडे दीस मात उरल्यात. डॉक्टरान सांगला सड्ड म्हळ्यार 1 म्हयनो. ते दीस न्ही. ह्या संवसाराक तूं पाठ करतना ह्या संवसाराक तुवें दिल्ले दीस आसात ते तुजे तेजे अंतिम दीस. ह्या संवसारा खातीर तुवें दिल्ले दीस आसात. हें संवसाराचें काम करूंक, संवसाराचें कारभारपण करूंक, संवसाराक पळय संवसारी मनशां बरी जियोंक तुवें दिल्ले दीस आसात न्ही. तांचे बरीत म्हाका जियेचें, तांचे बरीत म्हाका भोंवचें, तांचे बरीत म्हाका खायचें जेवीचें, माझा मारी तशें आहात पळय. ते दीस काबार जाल्यार तुजे बेगीनच काबार केल्यार कितें जाता तुका? हें राखोन आसा, हें मेळटा तुका. कितें तें? सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापित जाता. तो पर्वत तुका दिसतलो, अत्युन्नत पर्वत तुका दिसतलो. तुजी दिश्ट पर्वताचेर आमचे दोळे भरता म्हणून तुजी दिश्ट खंय आसतली? त्या सियोन पर्वतार आसतली. सियोन आतां हांव सरस्वत तुमचेर आशिर्वाद घालूं म्हणून तुवें आयकलां मू किर्तन 120 आनी 8 वळ 5 कितें म्हणटा आयका? Psalm 128 verse 5. सियोन आतां हांव सर्वेस्पर तुजेर वो आशिर्वाद पर्वत. घालूं. सियोन म्हळ्यार पर्वत सर्गाचें सिंहासन. सियोन आतां सरस्पर तुजेर आशिर्वाद त्या सर्गार आसलेल्या सिंहासनाचेर बसलेल्या त्या सिंहासनांत हांव सरस्वत तुजेर आशिर्वाद घालूं. देखून वो पर्वत तुका दिसतलो. संवसारांत आसतना वो पर्वत तुका म्हाका आमकां दिसायचे. पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारता. खंयच्या पर्वतार? सियोन पर्वतार सिंहासनाचेर बसलेल्या त्या पर्वतार म्हणजे सर्गीच्या राजाचेर. जेजून हरी पिढी सर्गाक दिश्ट लायली वय मू. आमी वचना लुकाच्या वांजेलांत वचूं 10 आनी वळू 21. लूक चॅप्टर 10 verse 21 आनी पळयात ते कितें बरयलां न्ही जेजून. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या ते संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्या आनी बुद्धवंतां तावन लिपोवन दवरल्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्यो. सर्गा आनी संसाराच्या धनिया. मात हरी जाप करतना जेजून कितें केलें? खंय दिश्ट घाली? सर्गाक दिश्ट लावन ताणें. देखून भाव म्हयने हरी काम करतना सर्गाक दिसता. त्या पर्वतार बसून आसल्या सरस्वत देवाचा आशिर्वाद जोडा आनी तुमचें काम सुरू करा. तो पर्वत तुका उन्नात दिसतलो न्ही. संवसारांत खंयचेय कोणाची गद्दी म्हणटा आमी, कोणाची पदवी म्हणटा, कोणाचो अधिकार म्हणटा, खंयच्या ऑफिसांत बसले इन्फ्लुएन्स मनशां असो न्ही. सबार जाण आमी हाची वळख आसा, ताची वळख. कोणाची वळख आमकां गरज ना. कोणाची वळख आसूंक जाय? केवल जेजूची वळख आसूंक जाय. तो सगळ्यांक वळखता. वडल भावान सांगूं न्हय मोरी कोणाची म्हणून आयकतली म्हणून सांगूं न्हय. ती तुजे बरी. आतां 10 जाणांनी तुज्या बोंतोनी केल्या कोणाचें आयकताय तूं? वय मू वय की न्ही? समजो ना. देखून तिला एक्ट केलें. पूण ताजे दोळे सूर्यप्रकाश 10,000 वांटे. वय मू सर्गाक सोडून गेल्या रे थंय आसा. आनी पातळान वचून लिपोवन रावल्या रे. सकाळीं उठून तरी हेच्या पलतोड वचून बसल्या रे. देखून त्या पर्वतार तो सगळें करूंक शकता. देखून म्हजे ह्या दिसान म्हजें मागणें हांवें ताजेर राचेर न्ही सौम्या तूं जाय कोणा मारफत कितें करीचें, कोणाक हांगा हाडीचें तुका कळीत आसा. ताणें वडल्या करीत कोणी येवचो ना म्हणून तुमी आयकलां. वडोली बाबा क्लिटासान तो उल्लेख केलो. जोन्स वांजेला 6 आनी 40 आनी 4. जॉन चॅप्टर 6 verse 44. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वटले करी. ताका ताचे सरशी वडल्या करीत कोणच म्हजे सरशी येवंक शकना. पळया न्ही. देखून कोणाय खातीर तुमी मागतात. आतां तुमचें रेकॉर्ड आनी कितें जावना सांगा जेजू ते रेकॉर्डाचें फायल थंय आसा न्ही त्या ऑफिसांत. त्या ऑफिसराच्या जाग्यार तूं बस जेजू. फाल्यां तुजें कितें फायल उक्तें जाता. कोण उक्तें करता? त्या धाकतरास अशें जायते फावटी हांव गेल्यार हांव हुशार जायना न्ही. आज हांव धाकतराचे वचना. त्या धाकतराच्या जाग्यार तूं बस जेजू आनी म्हाका गूण कर म्हणून. हांवें कितल्या जाणां सांगलां जायत्यांक ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळना. तेदो हांवें जायत्यांक हरिपटी सांगचें सोमिया हांव टेस्ट दिना. म्हज्या खातीर तूं टेस्ट तुज्या हुस्कार हांव बसता. म्हजे हात तूं धर, म्हजे पांय तूं सांबाळ आनी खंय ब्रेक घालीचे, खंय क्लच धरचे, केदाळ हांवें गियर चेंज करचे आनी कशें हांवें कार कंट्रोल करचें तें तूं कर म्हणून बस आनी वोस आनी पळय. आतां हांव फादर जेरीन सांगलां देखून न्ही. तुजो भावार्थ कोणाचेर दवर न्हू, जेजूचेर दवर. तो सगळें करूं शकता भाव भयण. आतां मुखार ऐका.
अशें घडटलें. आणि सगळ्या दोंगरावयर ऊस उबारलेलो आसतलो, सगळी राष्ट्रां ताचेशी वाळून येतली. वळल्यान गी पोरच्या दिसांनी सांगलें सकयल राय आसात त्या समाधीन कितें आसात पडोवन आसा वय रायांचो राय मात जिवंत जावन महिमेवन जावन जैतेवन जावन आपली पदवी अधिकार राजवटके चलोवन आसा वय म्हणून हांगासर राष्ट्रां कितें सगळी जातली राष्ट्रां ताचेशी वाळून येतली. ताचेशी सकयल राष्ट्रांकी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां सर राष्ट्रांचो सर देशा भासांचो लोक सर जाती कातीचो लोक सगळ्यांक ताचे सचिन येवंक आसा. चोकडांक स धर्माच्यांक ताचे सचिन येवंक आसा. ताचे सशी आयिल्ले मात्र वडोल भावान सांगलें न्ही गे हांगा तो ते समानांत मागीर थंय तांणी आमकां पयलीं आमकां पळोवचें पडटा न्ही समा आशिल्ल्यांक वडोल बरें सांगलें न्ही सगळ्यांनी जेजूसाठी आतां ते कोणी कितें म्हणून दित म्हज्या मतींत आसा कोणी जेजू विरोध उलयलो एक दीस ताका जेजू दिश्टी पडटलो. काल हांवें एक बरो तुमकां एक दाखलो दिलो न्ही एक बरी एक साक्ष त्या पायलटाची निमाणे तांकां वळख जाता जेजूची. जीव आसतना ह्या कुडीच्या दोळ्यान उक्त्या दोळ्यान ताका पळय नाटल्या रे निमाणे तो संवसार सांडिल्ल्या उपरांत तरीच जेजू ताका दिश्टी पडटलोच आनी सांगतलो. कित्याक म्हळ्यार जर ते उबो आसूंक रावंक आसा की ना कोणा मुखार जर ती करची पदवी कोणाक दिल्या क्रिस्तांवांक जडची की क्रिस्तांवांची जडटी की सर मनशा कुळाची उडासता वरा हांगा तुमकां दग दिल्ल्यांचे एकच दिल्ल्यांचे दोळे ताजेर पडटले. काल कोण आहे उगडा पंच बुकांत वसवरी 1 आणि 7 आनी तो येतलो कुपांचेर पळय तो येता कुपां बराबर तो येतलो. हर एकलो ताका पळयतलो. हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर ताका पडटले. कुरसायल्ल्यांचे दोळे ताजी केळकुळां केल्ल्याचे ताजी केपडायो केल्ल्याचे दोळे ताजी निंदा केल्ल्याचे दोळे ताचेर पडटले. ताचेर पडटले. ताका स्विकार करी नातलेल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. आमी हांगा बोब मान स्वार्थ परगट करून तुमी जेजूक वळखा जेजूक वळखा म्हणून बोब मान इतलीं वर्सां अर्दन धाडून अर्दन पडोवन उलयता. पूण एक काळ येतालो कोणाचें ताणें आयकना जाल्यार जेजूस तांकां खुद्द प्रत्यक्ष जातालो. पूण ताका वेळ उतरतालो. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें वेळ उतरतालो. सायबा दारूक तेंकर म्हणून बोब मारले री तुमी कोण म्हणून हांव नेना म्हणटलो. आयकल्या तुमी देडयांची ओपार आयकल्या न्ही ती गत तुका म्हाका आमकां येवची नाका आमी तयार आसल्लीं आसूंक जाय. आनी मानी वास बेगी जायत्यो परजा ताचेशी येवन म्हणटल्यो जायत्यो परजा येतल्यो ताचेशी येतल्यो आनी म्हणटल्यो येया सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडोवया. सगळे परजा सरस्वतीच्या पर्वतार कसलो पर्वत तो सियोन पर्वत खंयसर तो सर्ग तो जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचोया. खंय वचोया जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत ह्या संवसारांत न्ही जाकोबाच्या देवाचें मंदिर संवसारांत ना वचोया. तो आपल्यो वाटो आमकां शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाट्यांनी चलोवंक पावतले. हांव कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतले. ताच्या वाट्यांनी चला जाल्यार पळया न्ही गी धर्मशास्त्र भायर सरतले. आतां तुका ह्या म्हाका आमकां ताचे वाटो चलोवंक कारण कोण धर्मशास्त्र देवाचे उतार वय की न्ही. आतां जेजूची वळख जाल्यार तुका म्हाका आमकां कोणा वरवीं देवाचे उतार खंय आसा पळयत पुस्तकांत आसा. तें धर्मशास्त्र ताजें धर्मशास्त्र खंय तावन येतलें सियोनातावन येतलें. धर्मशास्त्र भायर सरतले आनी जेरुसलेमांतावन सर्वेस्पराचें उतर. देखून हे उतार परगट जावंकच आसा भाव भयण्यो. हाज्या पयलीं सांगलां मॅथ्यू चॅप्टर 24:14 माते वचो शुभ वर्तमाना वचो 26 आनी 14 आनी सोमेस्त परजांक सतकळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट दुसरी वाट ना भाव भयणीन. कितलेंय तुमी कॉल म्हणटात बोव मारा हें करा सुवार्ता परगट जाल्या शिवाय ताचे राज संवसारांत येवंक सादत ना. सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र राजाची बरी खबर सगळ्यान संवसारार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत. ह्या संवसाराचो म्हळ्यार देवसार आसो सैतान आसो ताज्या अधिकार आसो ताजो पदवी आसो ताज्या राजवटकी आसो. फाटी येवन वास मुखार राष्ट्रामध्ये तो न्याय करतलो आनी जायत्या परजांक नीत करून दितलो. ताज्या उतरावर हें कसर की नीत म्हाका इल्लें कालें फेवरिजम तुमकां इल्लें कालें म्हणटात कश्ट न्ही भिये नाकात. ताजें उतार तुका व्हडो कोणें सांगलें न्ही कानून सगळ्यांक एकच म्हणून ती फोट वय मू पूण उतार सगळ्यांक दितेल्यांक आयकतेल्यांक वाचतेल्यांक एकच बरयल्ल्यांक
एकच देखून म्हाका कांय सळगी ना भियेनाकात तुमी हांव तुमकां उतार दिता देखून म्हाका खंय इल्ली सळगी आसा म्हणजे रियायती आसा म्हणजे दिनाका सगळ्यांक तेंच उतार ती आपल्यो तालवारी मोडून नांगर करतली हें केदाळ साद तुज्यो आनी म्हज्यो आमच्यो तालवारी मोडा जाल्यार आतां म्हणजे आमची जीब एका काळार तालवार आसली वय की न्ही सांगा ना गे एका काळार तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची जीब पोर एकल्यांचो व्हिडिओ पळयलो हांव एकलो सुरिकान येवन कालें कातरूंक पळयता ताची सासूमाय येवन पळोवन नाका पळोवन सुरी दी म्हणाली काण घेवन व्हरून गेली सुने सरशीं गेली तोंडूक तेंगर म्हणाली तिने जीब भायर घाल म्हणाली जीब भायर घाली आनी जीब हेचे तांणी सुरी पाजली आनी आका दिली आतां कातर म्हणाली बरों कातरलें हळू तुमी बरें आसतात समजूंक ना आमी चिंता हातांत तालवार म्हणून वय मू ताज्या वरनी नाश करचे तालवार काय आं त्यो तालवार कितें करतलो मोडून नांगर करतले म्हळ्यार नांगर कितें करता नाश करता की बरें करून आसली धर बरी करून कितें म्हणटात कोसन पिठो कन हां बेळ्याक तयार करता वय मू पळ्यांनी गे एका काळार तालवारी बरी आसली तीच तुजी जीब तो नांगर करतलो म्हणजे हेरांचें जिवीत एका फळा बरीत एका कितें म्हणटा शेतांत बळ जावच्या त्या ह्या शेतांत आमी कितें म्हणटात बेळें करता न्ही फळ दिवचें तशें करतलो आनी आपले भाले मोडून कोयत्यो करतली भाले कित्याक वापरतात मारूंक जिशी मारूंक वय मू कोयत्यो कित्याक वापरतात बेंडूंक सवरूंक तुमी पळोवना कोयत्यांनी तण बेंडचें पळोवना तुमी आसलें पोरें नाका जालें पळय बेंडून नितळ करचें पळोवना म्हळ्यार नितळ करूंक नाश करूंक न्ही तसले दीस येतले म्हळ्यार कितें जेजू तुजे थंय येवन बिडार करतना भाव भयणी न्हू तूं शांती खातीर वावुरताय न्ही तूं नासा खातीर देखून तूं हें सारकें समजायचें जाल्यार तुमी ऐका त्यात इजासाच्या बुकांत अवस्व 11 वळी 9 पर्यंत ऐका वाचून काड विगे तुमकां कळटलें जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयल्या वेळार आमची परिस्थिती कशी बदलता पळया तुजें म्हणजे आमचें जिवीत मात न्ही तुज्या मुखांतर हेरांचें जिवीत कशें बदलता पळया आयजाया चॅप्टर 11 वर्सेस 1 to 9 जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो वयर कितें बरयलां शांतीचें राज्य शांतीचें राज कुटुंबांत शांतीचें राज वाड्यांत शांतीचें राज पिरगजेंत शांतीचें राज सगळ्या देशांत शांतीचें राज सगळ्या जिल्ल्यांत सगळ्या राज्यांत सगळ्या देशांत हांवें सांगलें न्ही खंयच्याय देशांत शांती येयची जाल्यार आज सगळ्यांनी जेजूक स्विकार केल्या मात शांती ना जाल्यार खंडी जावन शांती ना ह्या संवसारांत धर्मा वरवीं शांती ना खंयच्याय एका भाशे वरवीं शांती ना खंयची क्रांती करनी शांती ना खंयतलें सैन हाडल्यार शांती ना आनी खंयची युएन येवनी आनी तूं मेथर जाल्यार शांती ना शांतीची एकच वाट जेजू जावन आसा ती वाट आतां ऐका जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो वो कोंब जेस्से येता जेस्से म्हळ्यार कोण दावीद आसो वय मू दावीद कोण आसो पूत जेस्से सोबत वय मू जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली ही कोंबरी कोण दावीद येवन गेला जेजूक हें शांतीचें राज येतलें जेजू तो ना न्ही सर्वेस्प्रसोत मोताचेर येवन रावतलो सरस्प्रसोत मोताचेर येवन रावतलो जाणवायसो आनी समजणेसो जावं पुरो दाविदाक पवित्र आत्मा दिल्ल्या वेळार इस्रायल परजेक 40 वर्सां शांती समाधान चलयलां ताणें वय की न्ही त्या दळासर झुजांनी तो जिखला मात्र न्ही त्या दळ शांतीचें राज वय की न्ही 40 वर्सां इस्रायलांत कितें आसली म्हणटा देवाचें उतर शांती आसली म्हणटा पूण ती 40 वर्सां मात्र पूण सदांकाळ उरची बालची शांती घेवन कोण येता शांतीसो कुंवर शांतीसो राय तो मात्र येता तो जावन आसा जेजू बुदीसो आनी पदवेसो ताजे थंय कसलो आत्मा आसतलो कसलो आत्मा आसतलो जानवायचो आत्मा आसतलो समजून येसो आत्मा म्हळ्यार न्ही जेजू आयिल्ल्या वेळार तुका जानवाय आसा मात्र न्ही समजून तुका आसा भूत तुका आसा आनी पदवेसो आनी पदवी तुका आसा बेश्टेच न्ही पदवी म्हळ्यार कितें पदवेन उलोवंक कितें बरें आसा कितें सारकें आसा कितें देवा मानवता तेंच उलोवंक आनी सर्वेस्प्रच्या शाणेपणाचो आनी बिरांतीचो आत्मो आनी हो आत्मो तुजे ते आसतना तूं अहंकारी जायना सर्वेस्प्रची बिरांत तुका पयलें देवाचे उतार दितले आमकां सरस्वती बिरांत ना जाल्यार खंडीत जावन हो पवित्र आत्मा आमचें तें काम करिना
आता आमकां देणे आसा म्हणून आमी गर्वान अहंकारान उलयल्यार सरस्वती भिरांत नासतना भक्त नासतना भावट नासतना विश्वास नासतना उलयल्यार हो पवित्र म्हणजे तें काम करिना. पयलें कितें आसूंक जाय? सरस्वती भिरांतचो जन्माचें मूळ मुकुट आयकोना तुमी आरंभ मस्तू कडेन आयकलां तुमी. सर्वेस्पराची भिरांत तांचे प्रेरण जातली. सरस्वती भिरांत तुजी प्रेरण जातली. कित्याक म्हळ्यार हो वावर कोणा खातीर? आतां इतले आमी भिरांतीन मातून इतले आमी उर्बेन हो वावर करता कोणाच्या राजा खातीर? सरस्वतीच्या राजा खातीर वय सर्गीच्या राजा खातीर. हांवें मात्र न्ही तुमी आमी सगळ्यांनी कितें जोडीचें सर्गीचें ते सरस्वती मोग मात्र न्ही ताजी भिरांत आसा देखून तो वावर ताजे भिरांते खातीर. तो वयल्या वयर पळोवन न्याय नीत करचो ना. लोकांचे आयकून तो फरमाण मारचो ना. कोणाचें आयकून न्याय करचो ना. सगळ्यांक वडोल सांगलें हांवें उतार तेंच म्हाकाय तेंच तुमकांय तेंच. कोणाचें एकल्याचें आयकून तो न्याय निर्णय करचो ना. तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो. प्रामाणीकपणान सगळ्यांकी एकाच रितीन प्रामाणीकपणान तो सगळ्यांकी न्याय करून दितलो. देशाच्या लान्विका खातीर निती निर्णय घेतलो. लान्विका खातीर न्ही हाज्या पयलीं जेजू सांगूं ना गी अंतस्कनी दुर्बळ तांचे जावन आसा सर्गीचे राज. त्या लान्विका खातीर तो कितें करून दितलो? निती निर्णय करतो. निती निर्णय घेतलो. आपल्या उतरांचे बडयेन देशाक तो मार दितलो. न्ही कायद्याना कानुनान संविधानान केवल उतराची बडी. केवल उतार बांबयनी न्हू. कितें बरें कितें वायट कितें आतां हांगा जालें वस्ती रितीन जावं दिवाडावयच्या रितीन आमकां सकट कळी जाता कशें देवाच्या उतरां वरवीं. हांगा कांय प्रोजेक्टर ना हांगा कांय व्हडलें कांय येना स्क्रीन ना कांय ना वय मू कितें जाता हांगा केवल देवाच्या उतरां वरवीं. कितले मिस्तर कितलीं सतां कितले गुट सगळ्या सर्गींचे राजत न्ही देवाची पदवी कितें अधिकार कितें ताजो वैभव कितें ताजें राजवट कितें सगळं आमकां उगड्यापण जाता कळीत जाता तेज्या उतरां वरवीं. आनी आपल्या ओंटाच्या श्वासान नश्ट्यांचो नाच करतलो. देखून नश्ट्यांक आपल्या ओंटांच्या श्वासान ताजे उतरानच कित्याक म्हळ्यार आशिर्वादी आसा शिरापी आसा. आयकलां आमी तुमी आयकूंक नाय. आशिर्वादी आसा शिरापी आसा. आशिर्वाद कोणाचेर? देवाक मानवाल्यांचेर. शिराप कोणाचेर? देवाचेर उपराटल्यांचेर वय की न्ही. आतां लुसिफराचेर आशिर्वाद पडलो की शिराप पडलो. कित्याक? देवाचेर तो उपराटलो वय मू. तशेंच देवदूतांचेर आशिर्वाद पडलो कित्याक? देवाचे देवाक ते विश्वासी रावले. देखून दोनी तुज्या हातांत आसात. जिवीत तुज्या हातांत मराणी उजवाडी तुजे मुखार आसा उदाकी तुजे मुखार आसा. जिवीत तुजे मुखार आसा मरण तुजे मुखार. कितें जाय तुवें विसरचें वय की न्ही. देखून शिरापी आसा तोय ताच्या तोंडाच्या श्वासान नश्ट्यांचो नाश करतलो. प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पट्टो जातलो आनी विश्वासीपण ताचो कमरबांद. कळ्ळें न्ही. प्रामाणीकपण आनी विश्वासीपण हाज्या पयलीं जायते फावटी तुमी आयकलां ह्यो दोन संगती हर एकल्यात हांव देव आशेता. तुवें प्रामाणीकपणान जी प्रामाणीक मनशाची आत्म्या कोणाच्या हातांत आसात? जन्माय सुबूक अवस्था 3 वळी 1 जन्माय सुबूक अवस्था 3 आनी वळी 1 कितें म्हणटा? प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसा. पळय जेन्ना तूं प्रामाणीक तूं देवाच्या हातांत आसाय. जेन्ना तूं विश्वासी तोय तुका विश्वासी वय मग. कोणें तुका आपयलां तो सदांच तूं कितलो विश्वासी तो ताजे वनी कितल्याक चड विश्वासी. देखून प्रामाणीकपण आनी विश्वासपण ताजो कमरबांद आनी विश्वासीपण ताचो कमरबांद. सुणे वागूट शिलये संगताची येतले. म्हळ्यार अर्थ कितें? स्वभाव पळय दैवीक स्वभाव येतलो न्ही. क्रूर स्वभाव जेजू आमच्या जिवितांत आयल्या उपरांत क्रूर स्वभाव आमचे तावन पयस वतलो. राग आमचे तावन अहंकार आमचे तावन क्रोध आमचे तावन कितें जातलो? आमी शांत जातले भाव भयणीनो. जेजू आमचे थंय आयल्या वेळार उडोल आयकलें न्ही शाणेपणाचो आत्मो दिनपणाचो आत्मो प्रामाणीकपणाचो आत्मो जानवायचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो आयकलो मग. आनी सुणे वागूट आनी बोकडे पील चिट्ट्या वागाचे कुशीक आड पडतलो. पूण आतां कशें आसा? सुणे आसलें तो वागाड जाला. तुमी थोडे व्हिडियो पळयल्या वाग येवन संवार करता वागांक माजरां नवडयतात. म्हणल्यार अर्थ कितें जाला? तुमी व्हिडियो पळयल्या तो ए जावं पुरो क्रिएशन. एक हांवें व्हिडियो पळयलो एकलो न्हिदोन आसा आनी वागलो गेट उक्ती केल्ली आसा. हाजेर संवार करूं येता आनी खंय वयर बसलें माजर आसा. एकूच वागाच्या मुखार अशें उरता की वाग भियान पिटच्यो साद्य गी. पूण आतांचो काळ तसो जाला. आतांचो काळ तसो जाला. माजरां आसलीं थंय वाग जाल्यात. पूण एक काळ येतलो सुने वागाटी कशी आसतली
सुणे एकामेका- मागड शेलिये संगताजी येतले शेळी सांगाताजी येतली तांकां कांय बाधा करची नात. आणि बोकडे पिल चिट्ट्या वाघाचे कुशीक आड हा पडतो बोकडे पयली चिटे वागाचे रथेचे आतां चिरतेन कितल्या जाणां पेट्यांक आनी कितल्या बोकड्यांक कितल्या गायंक आनी मारून उडयला वय मू. पूण हे काळ येतलो बोकडे पिल म्हळ्यार अर्थ हो बाबून असलें एक राज्य स्थापन जातलें, शांतीचें, समाधानाचें, मोगाचें, मैपासाचें, एकवटाचें, सगळें दिनपणाचें, कालतेपणाचें, कणवळ्याचें, दयेचें हें राज्य स्थापन करचें जाल्यार एकच वाट जेजू. आतां तें परत तशें जातलें म्हणटा तुमी राखून आसात. आतां तसलो स्वभाव आमचें तें आसा जाल्यार सिंहाचो स्वभाव, आसोलाचो स्वभाव काल आयकला न्ही आमी त्या राया विशयांत. याक आनी खंयचो काराडी नाजाल्यार वाघ, सिंह, गीद तसलो स्वभाव आमचें तें आसा जाल्यार भाव भयणीनो, जर तर जेजू तुजें तें म्हणजे तें आमचें देवन पिडार करता तर हें सगळें आमचें तान पयस वेतलें. आमी शांती खातीर जेतले कित्याक म्हळ्यार शांतीचो रायत आमचें तें आसतना आमचें तें बिडार करतना आमचे मुखांतर तो शांती हारांक तो जोडून दितलो. आनी निमाणें वासरू आणि शिव सांगाता सरतली आणि एक ल्हान भुरगो तांकां राखतलो. म्हळ्यार सर्त पळया पळया असले समाधानाचे रास कांय वायट जावचें ना, कांय झगडे आसचे ना, लढे आसचे ना, संवार म्हणलो ना. देखून असल्या परिस्थितींत निमाणे घडी आमकां रावंक जायना. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मॅथ्यॉस वंजेल आनी आवस्वर 26 आनी वळ 36 तावन. देखून ही घडी देखून हो संवसार तुवें आनी हांवें आमी सांजची घडी केदाळ येतली म्हळ्यार आमकां कळीत ना. देखून आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा, शांतींत आसा, समाधानांत आसा. हांवें जायते फावटी तुमकां एका ल्हानशा उल्यान सांगलां आय एम एट पीस, आय वील डाय इन पीस, आय वील रेस्ट इन पीस म्हणून. जेजू कितें आसा समाधान वय मू. हांव जेजू थंय आसा जाल्यार आय एम इन टू पीस वय मू. हांव समाधानांत आसा, हांव समाधानान मरता, हांव समाधानांतच उरता. आज तुका समाधान ना, मरतना समाधान आसचें ना, मेल्ल्या उपरांत समाधान आसचें ना, तूं दुसऱ्यांक घेवन दसतलो. वास आता पूण तो दीस आणि ती घडी केदाळ येतली. ह्या दिसांनी हांव चित्त मरना तुमी आयकोन आसात. सडन हार्ट अटॅक हार्ट अटॅक हार्ट अटॅक. तेव्हा ती घडी केदाळ येतली म्हण कोणूच नेना. हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. पूण येतली ती खंडीत. जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशा पोते तलो त्या काळारी घडटलें. जशें बुट्टुगलाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतालो. देखून संवसारी लोक चिंता आज गमात मारल्यार राज केल्यार त्या घडी येवंकी हाणें हांगा सांगलां 17 दिल्या कितले जाकले नात. काजराच्या माटवांत हठात हार्ट अटॅक जावन मेल्ले आसात की ना, रोसा दिसा मेल्ले आसात की ना, स्टेजीर गायन करतना मेल्ले आसात की ना, बायस सरले अवघड ड्रायव्हिंग कणकण येतना थंयच हार्ट अटॅक जावन गेल्ले आसात की ना. खंयच्या घडये म्हळ्यार कोणूच नेना. देखून संवसारी मनशे हांकां जावं पुरो ताजे विशयान कांयच हें ना, कित्याक म्हणटा चिंता ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां जेवचे एकवटांत आसल्यार केदाळाय येवन कांय फरक पडना. ऐका आनी बुट्टुगोल येवन ते सकड वळोन वचसर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशा पोते तलो त्या वेळारी घडटले. तेदवा शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दांत्या तळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रियां मदले एकलेक व्हरतले. पर अचानक तुमी जाणात गे फिलिपिन्सांत, तैवानांत, इंडोनेशियांत कसलो पावस येवन आवर येवन पळयला तुमी न्यूजांत पळयला. लोकांची फरज घरां सगळें आज सगळें वळोन गेलां. आनी काल हांवें दाखलो दिलो हाँगकाँगांत 7 व्हडली व्हडली बिल्डिंगां उलपण नासल्यात. तांतलो आसलो लोकय नासला. लाखां घडल्यां कोरोना घडलें आसलें तांची सगळी हें ग्रेस्काय आज सगळी नासल्या. आनी परच्या परते एक जाल्लें घडये थंय तुमी जाणात कलबुर्गींत तो महांतेश म्हणलो बऱ्यांतलो बरो अधिकारी IAS ऑफिसर. तो आनी ताचे 2 जाण भाव इनोवा कारांत एका पेट्याक ते चुकोवंक गेले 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 वचून आपटाले पिट्ट जालां ते कार तेगी ऑन द स्पॉट. तो महांतेश मागीर आस्पत्रेंत सरला. देखून भाव भयणीनो केदाळ म्हळ्यार कोणाकच कळीत ना. जावं पुरो तांकां वेलां आतां आमकां सोडलां. कित्याक सोडलां? 17 दिवंक. देखून तें तांकां जाल्यार आमकां जायना म्हळ्यार ती परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां येवंक पुरो. पूण आमी जेवचे एकवटांत आसले केदाळ आयल्यार आमकां कांय फरक पडना. आनी माने देखून तुमी जागृत रावा. तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेणात. तुमी जागृत रावा. देखून जागृत रावचें म्हळ्यार आमचे रेकॉर्ड्स पुराय जमा करून दवरचे आनी कालें पडटाय तें न्ही. तें आमकां पडोन वचूं ना. आमच्या घरां पुराय नितळ करून दवरची पुराय पुराय तें न्ही. तें पुराय सोडून वचूंक वय मू. हांवें वचूंक आसा म्हणटा काल व्हरूंक आसा. काल व्हरूंक आसा. तुवें कितें व्हरूंक आसा?
कांयच ना सगळो संवसार जिखून जोत मोगडायलो तर कितें फायदो म्हणटा देखून जागृत रावा ती वेळ घडी केदाळ येतली म्हूण तुमी नेनात उगडास दवरा सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घर सोदनी जण आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपले घर फोण नागोंक तो सोडतो ना. देखून हांवें तांकां तारखेर नेना हवनी मनी ती घडी कशी येत मोरणाची ती वोडी कसो हांव मोरतलो कसो संवसार सांडटलो कसो हांव मोरतलो कसो हांव संवसार सांडटलो कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मोणे हांवें हांगा झारांतलें जिणे वय सोम्यान कळयलां ताच्या उतरां मुखांत तो वेळ आमी नेना ती घडी आमी नेना पूण ताका आमी केदनाय मेळोंक तयार आसा तर केदनाय ती घडी येवन दी कशी ती येवन दी आमी ताची चिंता करची गरज ना कित्याक आमी कुडींत जियेना आमी आत्म्यान जियेता आत्म्यान जियेतल्यांक भिरांत ना कित्याक तो आत्मो त्या परमात्मा सवय एकवटतलो आनी ससनाच्या जिवितांत ताचे सवय महिमेन भागीदार जातलो हे भाग सदांच आमी जोडया देवाचे उतर सत म्हूण मानून घेवन आमेन.